हालेलुया, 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 हालेलुया. हांव देवाक आर्गां दिता आनी दिनवासता. हो व्हिडिओ काडूंक म्हाका आदार दिलोय देखून हांव पवित्र आत्म्याक दिनवासता. म्हज्या जिवितान येवन म्हजें जिवीत बदल्लें देखून हांव दिनवासता. देवा बापाक आनी जेजूक ही म्हजी टेस्टिमनी दिवंक हांव जायतीं वर्सां आशेतालीं आनी हो व्हिडिओ काडून तुमचे मुखार म्हजी गवायकी धरून देवान म्हाका आदार दिलो. थँक्यू जिजस. हे म्हज्या भावा उदेशी जिजस ऑलवेज जो म्हाका हेल्प करता, हांव ताकाय थँक्यू म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वाद आमचेर मागता. जो कोण हो व्हिडिओ आयकता ताच्या घोराब्याचेर आनी तांच्या जिविताचेर जेजू तांचें जिवीत बदलूंक दी आनी तांकां आशिर्वादान भरूंक दी म्हूण हांव मागतां. बोरवोसो आमकां फोटोय ना. रोमन्स 5:5 आमकां सांगता. आनी बोरवोसो कोणाचेर? बोरवोसो जेजूचेर, आवर क्रिएटर, ताचेर. मोगाचें न्हू म्हजी टेस्टिमनी देव म्हाका आपयता. हांव ल्हानूच आसतना 9 वर्सांचें आसतना हांवें पयलो कुम्यांव घेतलो आनी पयलो कुम्यांव घेतल्या उपरांत हांवें जेजूक म्हज्या काळजान घेतल्या उपरांत आमचो डॅडी आमकां सदांच रातचें मागणें करूंक आपयतालो. आमचे मागणें आमचे बाबा नमान मरे आमी कितें शिकल्या तें सगळें आमकां म्हणूंक लायतालो. तेन्ना एक दीस अशें जालें, हांव नमान मरी म्हणटा आसतना हांव सेन्सान आयिल्ले भाशेन म्हाका जालें आनी हांव कितें म्हणटा हें म्हाका गमून येवंक लागलें. नमान मरी म्हजे काबार जाल्या उपरांत हांवें आमच्या बाबाक कॉमेस केली आनी कोण हो म्हजो बाप हें हांव चिंतूंक लागलें. हांव कितें म्हणटा हें म्हाका सेन्स जावंक लागलें आनी तें म्हजें पयलें कॉल आसलें. देव म्हाका आपयतालो आनी अशें हांव ल्हान आसतना देवान म्हाका आपयलें. पूण म्हजो कॅरियर करपाक लागून हांव शिकपाक लागून म्हज्या आवय बापायन म्हाका म्हज्या आंटीगेर म्हज्या अंकलागेर दवरलें आनी थंयसर इगोर्ज इतली लागीं आसतनाय आमी मिसाक वचोनासलीं. आयताराचे पासून मीस ना, तेर्स ना, मागणें ना, कांयच ना. बरी रातची बरी पिक्चरां पळोवप, लेट न्हिदप आनी लेट उठप असलें म्हजें जिवीत जालें. एक हांव देवाक विसरली कशी अशें जालें. पूण म्हजी 10वी काबार जाल्या उपरांत हांव परतून म्हज्या घरा आयलें. म्हज्या घरा आयलें तेन्ना म्हाका चड आगोड जालें. म्हज्या घरान सुसेग ना तो पळोवन. म्हजो डॅडी सोरो पियेतालो, म्हजे मामीक मारतालो आनी आमच्या घरान सुसेग नासलो. पळोवन वचूं अशें दिसतालें, घर सोडून वचूं अशें दिसतालें. पूण खंय हांव वयतलीं आसलीं. अशें आसतना हांव एका रेतीराक पावलें. फादर साल्वादोर शियोले नायट विजील करतालो आनी अशेंच हांव म्हज्या घरा आसली तेन्ना म्हज्या शेजाऱ्यांनी म्हाका म्हणलें, तूं रेतीराक नायट विजिलाक तूं कित्याक येनाय? आनी नायट विजील कितें तें म्हाका खबर नासली. रेतीर कितें तें म्हाका कांयच खबर नासली. ती म्हाका आपयतात म्हूण हांव नायट विजिलाक गेलें. मोगाचें हांव नायट विजिलाक गेलें तेन्ना रातची 12 वरां जाल्लीं आनी ब्लेसड सॅक्रमेंटाचें एडोरेशन स्टार्ट जाल्लें. फादर एडोरेशन करतालो
आनी अशें एडोरेशन करता आसतना तो सगळी म्हाजेच उलोवंक लागलो, म्हज्या जिविता वयर उलोवंक लागलो. आनी हांव चिंतूंक पडली हे फादराक कशें कळलें हांव ह्या सिट्युएशनान वयता म्हणून. हांव कशें ताका कळमलें हें हांव चिंतूंक पडली. हांव ताका वळखूं नासली ना म्हूण तो म्हाका वळखूं नासलो. अशें आसतना म्हज्या काळजांसान दुकां भायर सरूंक लागली आनी हांव खूब रडोंक लागली. कित्याक हांव रडटाली? म्हजें दूख म्हज्या काळजान भितर आसलें तें भायर सरोंकशें लागलें. आनी हांव रडटा आसतना हांवें पळयलें जेजू स्वर्गांतल्यान देंवता आनी तो म्हजे बोलीक येता. हांवें येता तो म्हजे बोलीक हांवें पळयलें तेन्ना हांवें व्हडल्यान बोबाट मारली, जेजू म्हजे लागीं येना काय, म्हजी चडशी येना काय. आनी हांवें कित्याक अशें म्हटलें तें म्हाका खबर ना. आनी अशें जालें तें नायट विजील काबार जालें आनी आमी घरा आयल्या. आनी थोड्या दिसांनी हांवें फादर साल्वादोराक एक चीट बरयली, फादर अशें अशें जालां आनी हांव नोको, हांव म्हज्या देवाक कित्याक येनाका म्हजे चडशी अशें म्हणटा. फादरान म्हाका रिप्लाय धाडलो म्हणून सद्दां मिसाक वच आनी तुज्या जिविताचें एक बरें खुमसार कर. हीं उतरां हांवें सिरियसली म्हज्या जिवितान घेतली कित्याक म्हाका सुसेग नासलो आनी हांव हो सुसेग, हो पीस आनी शांती सोदतालें. आनी अशें आसतना हांव गेलें आनी देवा लागीं, पवित्र आत्म्या लागीं मागलें, म्हाका एक बरो फादर दी, हांव ताजे लागीं खुमसार जावंक जाय म्हाका. हांव गेलें मोगाचें न्हू आनी हांवें म्हजें खुमसार स्टार्ट केलें. आनी खुमसार म्हजें 1.5 वरांचें खुमसार हांव रडटाली, फकत हांव रडटाली आनी म्हज्या काळजांसान दूख म्हाका जातालें. म्हज्या देवाक हांवें दुखयलो अशें म्हाका जातालें. आनी हांवें सगळीं म्हजी पातकां सांगलीं आनी म्हज्या फादरान म्हाका बेसांव दिलें आनी म्हाका म्हणोंक लागलो, तुज्या काळजान एका कोणशाक जेजू आसा आनी तो जी येता त्या जेजूक तुवें वाडून व्हडलो करूंक जाय. हीं उतरां म्हज्या काळजान रिकलीं मोगाचें न्हू. आनी त्या दिसांतावन हांव रितीर करूंक लागली. थोड्या तेंपान हांव कॅरिझमॅटिकाक जॉयंट जाली आनी कॅरिझमॅटिकाक जॉयंट जावन म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवली हांव डिवायन रितीर मंदिराक रितीर करपाक. आनी आमी रितीराक गेले. हांव थंयसर थिंगा रितीराक गेले तेन्ना यूथ रिट्रीट चलतालो. ह्या डिवायन मंदिरान आमकां यूथ म्हणटच आमी यूथ रिट्रीटाक गेली. यूथ रिट्रीटाक गेले तेन्ना हांव हे यूथ रिट्रीट करता आसतना वेनिसडेचो बुधवाराचो दीस आसलो आनी आमी रिट्रीट आयकून डॉमेट्रीन न्हिदूंक गेल्या. आनी तुवें जाणा तशेंच हांव एवरी डे तीस करिनासतना हांव केन्नाच न्हिदूंक वचनासलें. तेर्साची मागणी म्हाका जायच आसली आनी म्हाका दिसता आयज म्हाका सायबीन मायन जेजूशी लागीं हाडली आनी ताचे सगळें एक केलें. हांव तीर्स कोत्ता आसतना म्हज्या दाव्या भुजाक भूज म्हजें दुखोवंक लागलें आनी इतली फोडाफोड म्हाका जावंक लागली आनी हांव थिंगा कितें ऑयंटमेंट कितें लावपाक भुजाक मेवतलें काय म्हूण सगळ्याक सोदूंक लागलें. म्हाका कांयच मेळोंक ना आनी हांव तशीच जेजू जेजू म्हणून हांव न्हिदली. दुसऱ्या दिसाक तो पेन गेलो आनी फादरान एनावन्स केलें कोणाचें भूज दुखता ताणें उबें रावचें. आनी हांव जाणा आसली म्हजें भूज दुखतालें, तशेंच म्हजी फ्रेंडाय जाणा आसली कित्याक हांव तांचे लागीं ऑयंटमेंट मागताली.
हांव उबी रावली म्हाका आनी एक कितें काय म्हूण म्हाका जाणा जावंक जाय आसलें. कित्याक म्हजें बूस दुखलें त्या दिसाक हें म्हाका जाणा जावंक जाय आसलें. हांवें डिवायनान चीट बरयली, म्हाका कांयच रिप्लाय येवंक ना. हांवें देवा लागीं मागलें, जेजू एक दीस तरी एक कितें तें तूं म्हाका सांगतलोय म्हणून. आनी अशी म्हजी जर्नी रेतीराक वचपाची स्टार्ट जाली. हांव देवाक सोदूंक लागली. जितलें हांव देवाक सोदतां तितलें म्हाका बरी शांती मेवता, सहजकाय मेवता. म्हजें मन थोंडायता. मोगाचें न्हू. एका दिसाक हांव अशेंच रेतीर आयकतालें. रेतीर आयकता आसतना म्हजे दोनूय हात इतले वायब्रेट हालोंक लागले की म्हज्यान कंट्रोल करूंक जायना जालें. आनी इतले ते हालताले तेन्ना फादरांनी सांगलें, धीमी घालात, आतां ब्लेसड साक्रामेंटाचो तुमकां आशिर्वाद आसतलो. हांवें धीमी घातली आनी तुमचे हात वयर काडात म्हणूंक लागलो तो. आनी हांवें हात वयर काडले. हात वयर काडटात इतले वायब्रेशन म्हज्या हातांनी येयलें आनी हांवें दोळे धांपलेले आसले. इतले वायब्रेशन जावंक लागले. हांवें दोळे धांपलेले आसतना म्हाका एक उजवाड स्वर्गांतल्यान देंवता तो हांवें पळयलो. आनी ही लायटनींग कशी जाली, एक लायटनींग कशी एक रे ऑफ लायट, एक किरण म्हज्या स्वर्गांतल्यान म्हजे कुडीन देंवली आनी आख्खीच ती म्हज्या पांयां सोडशी पासून गेली. आनी ती किरण म्हजे भितर येताच मोगाच्यान हांव खाला पडली. म्हाका खबर ना कितें जालें. आनी ब्लेसिंग बा दिवन सगळें जातूच हांव परतून उठलें. अशेंच मोगाचें न्हू. आनी एक रेतीर कोत्ता आसतना जेन्ना हांवें रेतीर मंदिरान पावून दिलो तेन्ना सावन 3 दीस कंटिन्युअसली हांव दोळे धांपतांच म्हाका जेजूच दिश्टी पडोंक लागलो. आनी जेजूक सांगतलें, म्हजे देवा तूं म्हाका कित्याक दिसताय? वॉट दॅट यू वॉन्ट फ्रॉम मी? कितें तुका जाय? कितें तुका हांवें केल्लें जाय हें हांव विचारताली. 3 दिसां उपरांत 4थ्या दिसाक फादरान एनावन्स केलो, तुमकां जेजू दिश्टी पडटा. मोगाचें न्हू. जेजू म्हाका दिश्टी पडटलो. आनी हांव देवा लागीं मागताली. हांव कावन्सिलिंगाक गेली आनी कावन्सिलिंगाक गेलें तेन्ना एवरी कावन्सिलर म्हाका एकूच मॅसेज दिता. जेरमाया 29:11 यू हॅव अ प्लॅन फॉर युअर प्रॉस्पेरिटी. तुका देवाची येवजण आसा आनी येवजण देवानूच ती धारायल्या. तुजे बऱ्याक ती येवजण. सगळे कावन्सिलर म्हाका कोणूय म्हाका बेसांव दितालो, जावं फादर जावं ब्रदर सिस्टर, म्हाका ही एकूच वॉस म्हाका सांगताली. आनी हांव चिंततालें, देवा हे कशें म्हाका कळटलें तुजी येवजण कितें तें. हांव घरा आयलें मोगाचें न्हू. आनी म्हज्या मम्मीक डॅडीकान सांगलें. ती तितली देवाच्या मोगान देवाची ओळख तांकां तितली नासली. आनी हांव तांकां सांगतालें, संवसार जायात, जिवीत बदलात, देव आमकां कितेंय तरी बरें दिवंक रावता. अशेंच मोगाचें न्हू. हांव एका दिसाक रेतीराक गेली आनी रेतीराक ब्रेस्ताराचो दीस आसलो. एडोरेशन चलतालें. मोगाचें न्हू. कितें जालें म्हाका खबर ना. हांव कोदेलार बसलेली आसली. एडोरेशन चलतालें. कितें तरी जालें. हांव सारकी जुरकून कोदेला वयली सकयल पडली. आनी सकयल पडून वॉलंटियर धांवन आयले म्हाका उबारूंक. म्हजे लागीं उठोवंक जायना जालें.
म्हज्या पांयान एके भाशेन शक्तीच ना जाली आनी म्हजे लागीं उठोंक जायना जालें. हांवें ताका सांगलें म्हजे लागीं उठोंक जायना, हांव हिंगाच बसतां. आनी हांव थंयसरूच बसली. आख्याच आंगाक म्हज्या मोगाचें कडकडो कसो येवंक लागलो. ताणीं म्हाका न्हिदयलें आनी आख्खें आंग म्हजें कडकडटालें आनी एडोरेशन काबार जाताच म्हजें आंग कडकडो हो पयस जालो आनी म्हाका म्हज्या पांयान पोत्तून शक्ती येयली. हांव उठलें आनी पोत्तून बसलें. देव म्हज्या जिवितान कितें तरी करतालो. आनी अशें जायते म्हजे ड्रिम्स विजन्स म्हाका दिश्टी पडटाले. एक विजन म्हणल्यार हांव कोंबयां घेवन आयली आनी मिसाच्या बलिदानान आनी म्हज्या जाग्यार हांव बसली. बसोन हांव रोजार करताली. तेन्ना म्हाका एक विजन आयलें. हें विजन असलें की म्हज्या सरावंडींग सरभोंवतणी एक व्हडलें शेत आसा आनी तें शेत सगळेंच ग्रीनरीन भरलां. 5वें आसा आनी स्वर्गार्थान एक धुंवर कसो ह्या जमनीक तेंकता. सारको वायट, कंप्लिटली वायट, स्मोक टचिंग द ग्रावंड. आनी ह्या स्मोकांतल्यान म्हाका एक आवाज येता आनी हो आवाज म्हाका सांगता, आय हॅव चोजन यू, यू आर मायन, आय लव यू एंड आय वील एनॉयट यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें कितें तें म्हाका कांयच कळोंक ना त्या वेळार, पूण हांव जाणा आसली देवाक कितें तरी म्हज्या जिवितान करचें आसा. एका रितीरान हांव मिसाच्या बलिदानान चलतालें आनी हांव देवाक सदांच सांगताली, जेजू मिसाच्या बलिदानान कितें जाता तें तूं म्हाका दाखय. म्हाका चोवंक जाय युअर प्रेझन्स इन दॅट युकरिस्ट, इन द होली कम्युनियन. सो हांव मिसाचें बलिदान चलता आसतना देवाक आमी कितें सांगता आनी आमच्या काळजाचो हांवडो देव खऱ्यांनीच जाणा. मोगाचें न्हू. जेन्ना फादर आमी दिमी घातलेली आनी फादर अ कम्युनियन, अ होली होस्ट असो वयर काडटा आनी म्हणटा, ते वेळार मोगाचें न्हू ताणें तो कम्युनियन वयर काडलो तेन्ना हांवें जेजूक ऑल्टरा सायडीक पडयलो, धवें घालून तो उबो आसलो. जेन्ना फादरीन कम्युनियन वयर काडलो आनी ही म्हजी कूड म्हणली तेन्ना तो सायडीक ऑल्टराक आसलेलो तो जेजू येयलो आनी त्या कम्युनियनान भितर गेलो. मोगाचें न्हू. हांव एक पिक्चर कशें पळयता अशें म्हाका दिसूंक लागलें. आनी मोगाचें न्हू ते जेजू त्या भितर कम्युनियनान वयताच ही म्हजी कूड म्हणटाच जेजू त्या कम्युनियनान भितर गेलो आनी हांव शेवटून खाला पडली. आनी हांवें देवाक जेजूक खऱ्यांनीच त्या उंड्याच्या रुपान पळयलो. अशे जायते ड्रिम्स म्हाका येताले, जायती विजन्सां म्हाका येतालीं आनी ह्या विजन्सांनी देव म्हाका हर एक कुडये म्हणटालो, हांव तुजो मोग करतां, हांव तुज्या सांगाता आसा. हांव सद्दां मिसाक वचूंक लागली आनी एक डिवायन रितीर मंदिरान हांव म्हजें रिट्रीट, यूथ रिट्रीट करूंक गेली. तेन्ना मोगाचें न्हू तें इनर हिलींग यूथ रिट्रीट आसलें. तें इनर हिलींग यूथ रिट्रीटाक हांव एटेंड जाताली आनी हें इनर हिलींग चलता आसतना मोगाचें न्हू हांव नको म्हाका कितें जालें, आख्ख्या आंगाक म्हज्या उजो पेटलेल्या भाशेन जालो, लासता अशें म्हाका दिसूंक लागलें. म्हज्या रावंक जायना जालें आनी हांव उसोन शेवटोन जमनीर पडली.
जमनीर पडटाच बोबाव जालो आनी ते व्हॉलंटियर 4 जाण व्हॉलंटियर म्हाका उखलून फाटल्यान वताले. म्हाका उखलून फाटल्यान वता आसतना हांवें पळयलें कितें तरी स्वर्गांतल्यान देंवून येता ते आनी मोगाचें न्हू कितें तरी येयलें आनी सारकें म्हज्या काळजांत गेलें आनी हांव तांच्या 4 जाणांच्या हातांतले उसवून परतून खाला पडलें आनी एक घडयेक म्हजें काळीज आनी म्हजी तकली शांत कशी मेल्ल्या भाशेन डेथ एक्सपिरियन्स कशें म्हाका जालें. स्टिलनस ओवर माय फ्लॅश एंड देर वॉज स्टिलनस एवरीवेअर. कितें तें म्हाका खबर नासली. हांव म्हज्या फ्रेंडांक सांगूंक लागलें जेजू येयलो आनी म्हज्या काळजान हात घालून म्हजें काळीजूच चेंज केलें, म्हजें मन चेंज केलें. ते घडयेक मोगाचें न्हू हांव कितें आतली कशें हांव चिंतताली. हांवें म्हजे दोळे उगडले तेन्ना सगळेंच म्हजें चिंतपूच चेंज जालें. म्हजें काळीजूच देवाच्या मोगान कशें पेटलें आनी तरी पूण म्हाका खबर नासली. हांव चिंतताली देव येयलो आनी म्हज्या काळजान हात घालून म्हजें काळीज चेंज केलें. हांव घरा आयली आनी आय वॉज फिल्ड वीथ जॉय, हॅपिनस. जेजू म्हज्या सांगाता आसा हो बरोसो म्हाका मेवलो. हांवें घरा म्हज्या आवय बापायक सांगलें आनी हांवें तांकां सांगलें हांव वयतां आनी 1 म्हयनो डिवायन रेतीर मंदिरान हांव रावतां. म्हाका जाणा जावंक जाय कितें देवाचो प्लॅन, देवाची येवजण म्हजी सगळी आसा ती. मोगाचें न्हू हांव डिवायन रेतीर मंदिरान रावोंक वयच्या पयलें अशें जालें की हांव पडटालीं. म्हज्या फ्रेंडांनी तेणी म्हाका पळयलेलें हांव पडटालीं ती. सो तेणी म्हाका सांगलें हांव कोणाक तरी वळखता एका चेडवाक शी गिव्स मॅसेजीस. तूं येवंक तयार आसाय थिंगा? तूं कित्याक पडटा? इट इज फ्रॉम द होली स्पिरीट ऑर इट इज फ्रॉम समबडी एल्स? तुका जाणा जावंक जाय? हांवें म्हणलें वय म्हाका जाणा जावंक जाय. आनी आमी गेलीं मोगाचें न्हू. आमी गेलीं आनी ते चेडवाक आमी मेवलीं आनी ताणें म्हाजेर रोजार केलें आनी ताणें म्हाजेर रोजार केलें तेन्ना ताणें म्हाका एक सिक्रेट सांगलो. सिक्रेट जो हांव 5 वर्सां पयलीं हांव जाणा जावंक सोदताली. म्हजो उजवें भूज कित्याक उसवलें ते रातीक आनी हे चेडो म्हाका सांगता तुजें भूज उसवतालें आनी तुका जाणा जावंक जाय तें कित्याक उसवतालें तें. हांवें म्हणलें वय. तेन्ना ते म्हणूंक लागले जीजस वॉज कावन्सिलींग यू. जेजून तुजेर हात दवरलेलो आनी तो तुका बुजवून दितालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या काळजार एक झेलाचो कुडको असो पडलो आनी हांव जेजूच्या मोगान पडली. मोगाचें न्हू हांव डिवायन रेतीर मंदिरान हांव रावोंक गेली. रावली तेन्ना हांव फादराक सांगून हांव इंटरसेसरी प्रेयरान जॉयंट जाली आनी इंटरसेसरी प्रेयरान जॉयंट जावन हांव थिंगा रोजार करूंक लागली. दुसऱ्या पासत हांव मागताली. दिस वॉज द ग्रेटेस्ट गिफ्ट आय हॅड एंड इवन नाव आय हॅव इट. दुसऱ्या पासत मागप हें व्हडलें देणें एक देवाचें. हांव दुसऱ्या पासत मागताली. मोगाचें न्हू तितल्यान हांवें एक दीस पळयलें हांव रोजार कोत्ताली बसून हांवें पळयलें पवित्र आत्मो ताजो एकूच पाकटो पयलो म्हाका दिसोंक लागलो. मागीर आनीक हांव रोजार कोत्ता आनी हांव चिंत्ता तेन्ना देवाळें कितें म्हाका दिश्टी पडटा. म्हजे दोळे उक्तेच आसा. हांवें ताका फुल्ली पळयलो. खरेंच एका पारव्याच्या रुपान म्हजो देव वयर आसा तो हांवें पळयलो. तो म्हजे लागीं उलयलो. हांवें म्हज्या कानांनी ताका आयकलो.
इट वॉज सुपर नॅचरल फॉर मी एंड अ ग्रेट एक्सपिरियन्स. हांव थिंगा बसलेली आसतना जेजू लागीं हांव मागताली म्हाका त्या ब्लेसड साक्रामेंटान सान जेजू म्हजे लागीं उलयला तो हांवें अणभवला मोगाच्यान. हांवें म्हजें काळीज एके भाशेन जेजूच्याच मोगान लासोंक लागली आनी हांव कितेंय मागतां तें म्हाका मेळटालें. अशें जालें की म्हाका घरा येवचें पडलें. कांय कारणांक लागून हांव घरा आयलें तेन्ना इट वॉज वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू बी इन प्रेयर बिकॉज आय टोल्ड यू म्हज्या आवय बापायक आनी म्हज्या भावांक देवाचेर इतलो विस्वास नासलो. सो इट वॉज डिफिकल्ट फॉर मी. आनी पवित्र आत्मो म्हाका परतून सांगतालो प्रे इतलेंच तो म्हणटालो प्रे. अशें जालें म्हाज्यान. म्हजो डॅडी बरो ना जालो. म्हजें काजार जाल्या उपरांत म्हजो डॅडी बरो ना जालो आनी ताचे सिकनसां तो मेलो. म्हजो भावार्थ एके भाशेन हारलो. देवाक हांव प्रश्न करूंक लागली देवा तुजे सोरशी हांव येयलेलें तुजे लागीं हांव रावंक तुज्या घरान रावंक म्हाका आशा आसली. प्रॉब्लेमांक लागून म्हाका येवचें पडलें आनी हे सगळें दुयेंस पिडा हें कितें जाता तें म्हाका गमना जालें. म्हजो भावार्थ एके भाशेन हालोंक लागलो. म्हजो डॅडी भायर पडले तेन्ना जायते प्रॉब्लेम्स म्हाका आयले. एके भाशेन एक तीर घेवन कोणें तरी म्हजें काळीज पिंजलां अशें म्हाका जालें. हांवें म्हज्या घोवाक सांगलें हांव थोडो तेंप वचून हांव डिवायनान रावतां. इन 2012 म्हजो डॅडी जुनाच्या म्हयन्यान भायर पडलो. आफ्टर दॅट हांव डिवायन रितीर मंदिरान गेलें. थिंगा रावलें मोगाचें जायते गोश्ट त्रास म्हाका पडले आनी एक दीस अशें जालें हांव न्हिदलेलें आसतना सकाळीं आफ्टर 5 म्हाका एक सपन पडलें. अर्ली इन द मॉर्निंग म्हाका ह्या सपनान हांवें जेजूक पळयलो आनी एक पावट तो म्हाका आपयता. जेजूक हांवें पळयलो तो उबो आसा आनी तो म्हाका आपयता आनी एक आवाज म्हाका आयकूंक येता पयसतान आनी हो आवाज पयलो पयसतान आयकूंक आयलो आनी येता सारको म्हज्या कानार बसलो आनी हो आवाज म्हाका सांगतालो बी माय विटनस. हो आवाज म्हज्या कानार बसलो आनी तीच घडी हांव उठोनूच बसली. हांव जाण आसली देव म्हाका आपयता. कशें आपयता कसलो विटनस जावंक सोदता कितें करूंक सोदता तें म्हाका खबर नासली. आय स्ट्रगल्ड अ लॉट टू फायंड आवट आनी म्हाका दिसतालें की हांव डिवायनान गेल्यारूच म्हाका थिंगा टेस्टिमनी दिवपाक ओ प्रिचींग करपाक म्हाका एक संदी अशी मेवतली अशें म्हाका दिसतालें. पूण ना म्हागाचें न्हू. माय गॉड वॉज यूजिंग मी वेर एवर आय वॉज. हांव देवाक दिन वाचतां. एका दिसाक आमचेच इगोर्जेन म्हागाचें न्हू हांव मीस आयकताली सकाळचें. जेन्ना हें मीस सुरू जालें तें एंड पर्यंत म्हागाचें न्हू हांवें पळयलें
हांवें अशें अनुभवलें की स्वर्ग उक्तो जाला आनी स्वर्गांतल्यान देवाचें एनॉयटींग फूल म्हाजेर देंवता आनी हांव सारकी एनॉयटिंगान भोल्लेली आसा. एक पाद्री जे उतर भायर सरता पाद्रीच्या तोंडांतल्यान ते सारके येवन म्हज्या काळजान रिगताले. हांव कितें आयकता ते म्हाका नियाडताले, ते सगळे म्हज्या मोतीन वयताले, म्हज्या काळजान देंवताले आनी फूल मीस हें एनॉयटिंगान हांवें सारलें. द होल मास वॉज एनॉयटेड आनी देवाची कृपा म्हजेर येत आसली. हांवें हें अनुभवलें म्हाजें आनी असो देव म्हाका आदार दीत आसा. आनी आयज तुमचे मुखार ही म्हजी ल्हानशी गोवायकी, ही म्हजी टेस्टिमनी, म्हज्या देवान म्हजें सगळें कितें केलां तें हांव हें तुमचे मुखार दवरता. मोगाचें म्हजो देव जिवो देव, आमचो देव जिवो देव. मोगाचें ही टेस्टिमनी म्हाका चड खुशी आसली. ही टेस्टिमनी कोंकणीन सांगूंक, म्हजे माय भाशेन सांगूंक आनी आयज ही पुरी जाली. पवित्र आत्म्यानूच ही पुरी केली. हो व्हिडिओ काडटा आनी हांव काडटा देवाचे मोहिमे पासत. तूं देवाचेर विस्वास दवरताय जाल्यार देव तुका केन्नाच सांडचो ना. तुज्या कोश्टांनी तो आसतलो. जसो मोइसेसा बरोबर तो आसलो अरण्यान, जेजू बरोबर तो आसलो विल्डनसांत, देव आमचे बरोबर आसा. आमच्या कोश्टा दुखान, आमच्या आघोड्यांनी आमी विस्वास सोडपाचो ना. आमच्या जिवितान दूख येयलें, कोश्ट येयले, निराशी आमी जाल्या सगळोच काडूंक असो आमकां दिसता जाल्यार आमी देवाक उलो मारूंक जाय. इतलेंच म्हणूंक जाय, थँक यू जिजस, थँक यू जिजस. मोगाचें न्हू, सुर्गीच्या राजान आर्गां आनी वाकांनी ताच्या आंट फोडवे दितात. कित्याक दितात ते? कित्याक ताका वाकाणटात? कित्याक जाणाय? देव आख्ख्या संवसाराक पळयता आनी आख्ख्या संवसारान हर एक घडये, एक सेकेंड तो ओचुर्या विजमिता करीत आसा आनी हे आंज बोडवे आनी सांत भोक्त पळयतात आनी ताका आर्गां दितात. हर एक घडये ताका आर्गां दितात, एक विजमिताक आर्गां दितात आनी देव इतले विजमिता करता. आमचे दोळ्यांतले एक ब्लिंक, आमचो दोळो बंद जाता आनी उक्तो जाता. फॉर अ ब्लिंक ऑफ एन आय देव विजमिता करता, मिलाग्रे करता. हीच विजमिता मिलाग्रो आमच्या जिवितान कित्याक जायना? कित्याक आमी कोश्टोता? आमचो भावार्थ आमी चॅक करुया. म्हजो विस्वास म्हज्या देवाचेर आसा काय ना? हांव संवसारा वाटेन ओडून गेलां? म्हज्या फॅमिलीन म्हाका ओडलां काय हांव देवाक चिटकून आसा? हांव मागणी करतां, मागण्यान हांव धीर आसा, मिसाक वयता, दुसऱ्या पासत हांव मागतां. आमचें जिवीत बदलूंक जाय. मोगाचें म्हज्या जिविता वयर वचल्यो मिलाग्री जाल्यार त्यो तुमच्याय जिविता वयर जातल्यो. तुमी जेजूक चिटकून रावत जाल्यार, तुमचो आवंडो फकत जेजूच जायत जाल्यार. इतल्यान म्हजी टेस्टिमनी हांव सोंपयता. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचें बेसांव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर हांव मागतां. थँक यू वेरी मच. गॉड ब्लेस यू.